Hi, good evening friends. Welcome back to my channel. आज हांव करता वेज पॅन पिझ्झा डॉमिनो स्टाईल. तर पयले आमचे इंग्रेडियंट्स 1/4 कप कर्ड, 2 टीस्पून ऑयल, 1/2 टीस्पून सॉल्ट, 1/2 टीस्पून बेकिंग पावडर, 1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा, 1 कप ऑल पर्पज फ्लावर, 1 टीस्पून sugar, 2 tablespoon water, 100 gram mozzarella cheese, half onion long sliced, half tomato, 1/4 capsicum, 6 garlic cloves roasted, 1 packet oregano for topping. आता आमी एक बोल घेवपाचो, तितूंक कर्ड घालून घेवपाचें, मागीर हितूंक ऑयल घालपाची, मागीर हितूंक सॉल्ट, बेकिंग पावडर आनी बेकिंग सोडा घालपाचें, मागीर हें मिक्स करून घेवपाचें. आतां आमी फ्लावर घालून घेवपाचें, मागीर शुगर घालपाची, मागीर हें मातशें मिक्स करून घेवपाचें, मागीर हितूंक उदक मिक्स करपाचें आनी सॉफ्ट डो करून घेवपाचो. आतां आमचो डो रेडी जाला. तेजेर हातीन ऑयल लावन तेजेर लावपाचें वयर आनी तो 10 मिनट सायडीकान दवरपाचो. मागीर 10 मिनटां उपरांत हो डो रोल करून घेवपाचो. मागीर डो रोल करून जातकीर एक पॅन घेवपाचें आनी तितूंक इदें ऑयल घालून ब्रश करून घेवपाचें. मागीर ऑयल ब्रश करून जातकीर हो रोल तेजेर घालपाचो आनी तो हातीन स्प्रेड करून घेवपाचो. मागीर हो डो पीक करून घेवपाचो रोल. मागीर पीक करून जातकीर हेजेर टोमॅटो केचप ब्रश करून घेवपाचें. हेदोळो इन्ग्रेडियंट्सां तुमकां टोमॅटो केचप सांगपा विसरलो. आनी मागीर हेजेर मोझरेला चीज घालपाचें. मागीर मोझरेला चीज जातकीर कॅप्सिकम, मागीर टोमॅटो, मागीर ऑनियन, मागीर रोस्टेड गार्लीक, मागीर परतून मोझरेला चीज घालपाचें. आनी टॉपिंगां तुमी ऑलिव्स घालूं जाता, तुमकां जाय जाल्यार मशरूम घालूं जाता आनी आलमंड्स घालूं जाताय. मागीर ऑरेगानो घालपाचें. आतां हें लो फ्लेमीचेर बॉन करून 10 मिनिट्स कूक करपाचें. तर आतां आमचो वेज पॅन पिझ्झा डॉमिनो स्टाईल रेडी जाला. अचय मनांतल्यान सारको बेक जाला. सो थँक्यू गायज फॉर वॉचिंग दीस व्हिडिओ. तुमकां हो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार तुमी म्हाका लायक कमेंट शेअर कराय आनी अश्योच आनी रेसिपी चोवपाक तुमी म्हाका सबस्क्रायब कराय आनी होच म्हागेलो चॅनल तुमगे फ्रेंडा बरोबर तुमी शेअर कराय. देव बरें करूं.